उबार दोंगरार पेद्रूक आनी आपल्या आनी दोगां शिसांक जाकोबाक आनी जुवांक आपोवन व्हेल्लो जेजू त्याच दोंगरार रुपांतर जाता. ते सर्व एक अप्रूप आनी विशेष अनुभवाक साक्ष जातात. जेजू संगी एलिया आनी मोयजेक पळयल्लो पेद्रू कितेंगी तोंडाक आयिल्लें उलयता. सुवार्तेकरच सांगता तशें ताका कितें सांगचें म्हणून कळोवंक नासलें. निजायकी पळयल्यार आपोस्तोल पेद्रून कांय सांगची गरज नासली. ताका थंयसर व्हेल्लो कांय सांगूंक न्हय, बगर ताणें आयकूंक जाय म्हूण सांगूंक. कित्याक जेजू रुपांतर जाल्ले वेळी तांकां वेडो घाल्ल्या कुपान तावन असो ताळो आयकलो, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. वय, देखूनच पेद्रून कांय सांगची गरज ना. ताणें जेजूक आयकूंक जाय. ताचे संगी आमी सर्वांनी कुपान तावन ताळो आयकताच थंय जेजू सोडून हेर कोणीय दिसलो ना. दिसची गरजय ना. जेजू दिसल्यार पुरो. कित्याक त्या ताळ्यान सांगलेले प्रमाणे तांणी जेजूक मात्र आयकूंक जाय. आयचे सुवार्तेंतली गजाल एक दैवीक उगडापणाक इंबू दिता आसता पोरण्या सोल्ल्याच्या प्रवाद्यांचो प्रतिनिधी एलिया आनी सगळ्या नियमशास्त्राचो प्रतिनिधी मोयजे हांचें जेजू संगी दिसप, जेजू थंय सगळीं प्रवाद्यांचीं उतरां आनी नियमशास्त्र संपूर्णतायेक पावलां म्हणलें स्पश्ट करता. दैवीक अनुभव उलोवंक सांगना बगर जेजूक आयकूंक सांगता. हो अनुभव जेजू मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जाल्ल्या वेळार जेजूच्या शिसांक संपूर्ण समजतलो आनी त्या उपरांत ते त्याच अनुभवा विशयांत उलयतले. जेजूच्या रुपांतराचो अनुभव शिसांक जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या अनुभवाचें मीठ पळोवंक दिता म्हळ्यार चूक जावची ना. सुवार्तेकर मात्र हे दोनी अनुभव आमकां विवरण आयकूंकी आनी उलोवंकी आपयता.